नमस्कार, म्हजें नांव संजीव कुंकळेकर। हांव कुंकळ्या मंगेशी फोण्या एरियेंत रावतां। हांव कुळागर फार्मर, ते शिवाय म्हजे डेरी आसा। नाबार्डान फंडींग करून मार्केट इंटेलिजन्सा खातीर एक प्रोजेक्ट ICARंतल्यान मॅनेज केलो वता। हांव त्या जे प्रोजेक्टा कडेन एसोसिएट जाल्लो आनी ह्याच प्रोजेक्टा सकयल एक WhatsApp प्लॅटफॉर्म टायप ग्रूप फॉर्म केलो आनी त्या ग्रुपान आमकां मार्केटींग ऑपॉर्च्युनिटीज दिवपाच्यो ट्राय जाली। आनी म्हणजे गेली 2 वर्सां हांव तेल काडटां। म्हणजे जेन्ना कोकोनटचो नाल्लांचो प्रायस देंवता तेन्ना नाल्ल खूब उरता आनी मागीर तेल काडपा शिवाय पर्याय उरना आनी त्या मागीर परत थंय फुडें प्रॉब्लेम येता तो म्हणजे ताका मार्केट मेळना। 10 दिसांनी यो, 12 दिसांनी यो, 15 दिसांनी फोन कर अशे व्यापारी लोक सांगतात। पण हो प्लॅटफॉर्म केल्ल्यान म्हगेलें प्रॅक्टिकली एका आठवड्या भितर जवळ जवळ हांवें 150 लिटर म्हगेलें ऑयल, कोकोनट ऑयल, खोबरेल तेल खपयलें। इतलें फास्ट केन्नाच खपोवं नाशिल्लें आनी म्हाका धांवपळी करची पडना। सगळें म्हणजे म्हज्या दारांत घरा कडेन येवन लोकांनी तें व्हेलें। तशेंच मिरयांच्या बाबतींत जालें। ह्या मिरयांचे मार्केट इंटेलिजन्सचो हें आशिल्लें पळय प्रोजेक्ट, तांणी एक सर्टन टायमांत मिरयांचो रेट वाडटलो अशें फोरकास्ट केल्लें। हांव रिस्क घेवन ताचे खातीर रावलो आनी फॉर्च्युनेटली म्हाका जवळ जवळ किलो फाटल्यान 40-50 रुपया फायदो जालो। आनी थोडो वेळ राविल्लो आसत जाल्यार आनी अजून 20 रुपया एडिशनल मेळटले आशिल्ले। हांव आमचो प्लॅटफॉर्म करणारो जी संस्था आसा, नाबार्ड फंडींग करणारे आनी ICAR हांचे खूब आभारी आसा।